घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. देव म्हणल्यार मोग. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16 म्हणटागी देव म्हणल्यार मोग जो कोण मोगांची येता तो देवा थंयच येता आनी देव ताचे थंयच येता. म्हज्या मोगाचेर हे सकाळचे परत देवाक आज आमी अर्घा दिवया. एक वरती अपूर्वचो संदेश. देव म्हणल्यार मोग जो कोण मोगांची येता तो देवा थंयच येता आनी देव ताचे थंयच येता. हर एक दिसा एक मोठी मेसेज एक मोठो संदेश आज देव आमकां आपोवन दिवन आसा. मोगांच्यो कोणा थंय फर्स्ट तुज्या कुटुंबांत थंय मोगांच्यो तुज्या घोवा सांगता तुझ्या बायले सांगता तुझ्या भुरग्यां सांगता तुझ्या कुटुंबाच्या सांद्यां सांगता तुझ्या शेजाऱ्यां सांगता तुझ्या वाड्यांत असल्या भाव भयण्यां सांगता तुझ्या फिरगस कुटुंबांत सांगता तूं एक काम करच्या सुवातेर जर तूं मोगांची येते देव जावन आसा मोग. आमी जितले जावं 50-60 बायबल वर्ड्स रिपीट करून ते बरोवन दवरून हर एक सकाळी दनपरां सांजेर मागण्यान भाग घेवन सर म्हजे थंय मोग ना म्हज्या पेल्या थंय म्हज्या भाव भयण्या थंय म्हज्या घोवा थंय म्हज्या बायले थंय म्हज्या भुरग्यां थंय आज मोग ना म्हाका. ह्या द्वेषून आसा रागान आसा मोसरान आसा ल्हानशे वस्तू कितें कोर्टान केस घालन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार आमी चिंतया आनी ते काकुताराचे बक्षांनी मागया आनी म्हणया सोम्या ह्या मंगळारच्या दिसा तूं म्हज्या जिवितांत ये. कित्याक जो कोण मोगांची येता देव ताचे थंयच येता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की जो आपण शुभ अर्थात 3-16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो. देवान म्हजो आनी तुजो मोग केला.
त्या खातीर आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो, सरेंडर केलो. कित्याक अकरेच्या वेळार जेजू म्हणटा बापा तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हण नेणात, ते कितें करतात म्हण नेणात. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज परत आमकां म्हणटा की 1 जॉन चॅप्टर 4:16 देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोगान जियेता देव ताचे थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता मात्र न्ही, जो कोण देवा थंय जियेता देव ताचे थंय जियेता. आज आमी देवा थंय जियेता म्हणटा जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. एकामेका दुरसां नासतना एकामेकाची सेवाक जावन जिवंक जाय. पळया बरो समार्यागर प्रत्येक तरां त्या पडलेल्या व्यक्ती लागीं वेता आनी ताची गाय बांदता आनी छत्राक घेवन वेता. तशें आमच्या जिवितांत आज आमी प्रत्येक तरां हेरांचेर नदर लावया. आज त्या सुम्याचेर नदर लायता आसतना आज कोणाचेर म्हाका राग आसा, द्वेश आसा, दुरसोणी दिव दुरसोन आसा, नांव पाडकन आसा जाल्यार आज आमी त्या सुमेले बक्षणे मागून हे सगळ्याच्या वेळा त्या सुम्याची कृपा मागून घेवया. त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, त्या सुम्याक आमी वाकणया, त्या सुम्याक आमी दिनवासया आनी म्हणया कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभचो. तो तुकोवंक जायना, मेजोवंक मेळना, तो वर्णूक न्हय जावचो, वर्णूक न्हय जावचो. त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, त्या सुम्याक आमी दिनवासया, त्या सुम्याक आमी होगोसया, अर्घ दिवया, आराधन करया. हे सकाळचो वेळ ताणें आमकां फावो केला, बवरतो दीस जावन आसा. आज हे मोठो संदेश ते सुम्यान आमकां दिला की देव म्हणल्यार मोग, जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता, देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. तो जेजू अर्घ दिवन म्हणया वेळार कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरमीत कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. तो तुकोवंक जायना, तो तुकोवंक जायना, मेजोवंक मेळना, मेजोवंक मेळना, तो वर्णूक न्हय जावचो. तो तुकोवंक जायना, तो तुकोवंक जायना, मेजोवंक मेळना, तो वर्णूक न्हय जावचो. कितलो अपरमीत, कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरमीत. सगळे सांगात म्हणया आमी कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो. देव म्हणल्यार मोग जावन आसा. सदां लाभचो. लोकांनी लोकांनी लाखांनी लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखाक न्हय मेळचो. लोकांनी लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखाक न्हय मेळचो. त्या दर्याच्या गुंडायेन आकाशाच्या लांबायेन सर्वांक मेकवो असो. त्या दर्याच्या गुंडायेन आकाशाच्या लांबायेन सर्वांक मेकवो असो. कितलो अपरमीत, कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां कितलो अपरमीत. कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो. देवाचो मोग तो आमकां सदां हालेलुया. जाता जाल्यार आमचे दोन हात वयर बांदून जेजूक अर्घ दिवया. हे सकाळचेर ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वंदया, ताका आमी वाकणया. सुम्या तूं जावन आसा आमचो आसरो, तुका आमी अर्घ दिता. सुम्या हर एक लाले मोगान जिव ह्या सकाळच्या कृपा लाभय, बोळ लाभय. तुज्या देण्यान, तुज्या फळान, तुज्या सक्तेन, तुज्या देण्यानी म्हाका भर जेजू. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकण तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, होगळसितो जेजू. तुज्या स्पिरितान आमकां भर जेजू, तुज्या स्पिरितान आमकां भर जेजू, तुज्या फळांनी आमकां भर जेजू, दैवीक देण्यान आमकां भर जेजू, दैवीक कृपेन आमकां भर जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगासर दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हज्या मोगाचेर टेस्टिमनी विशीं सांगता आसतना तुमकां आपूर बायन मोठ्या रितीन एक ल्हानशी अनाउन्समेंट हांव करता. तुमी टेस्टिमनी धाडटा आसतना व्हडल्यान धाडा आनी दुसरें टेस्टिमनी धाडटा आसतना त्या फाटल्यान नॉयज आसा पळया,
थोड्या फावटी फॅन मान केलो वायज सुण्याने बोंकलो नाजाल्यार कोंब्यान भोव मारलो नाजाल्यार आनी कितें वायज आसता डिस्टर्बन्स आसता. आमी 200 टेस्टिमनी आमी उक्ते केल्यार तातूंत 10 टेस्टिमनी आमकां सारकी मेळना. पुरा नॉयज आसता. सुमार 10,000 टेस्टिमनी आमचे आसल्यार आमकां 2,000 टेस्टिमनी मात्र करेक्ट मेळटा आसता. तातूंत कित्याक म्हळ्यार उरली पुरा वेस्ट. कित्याक म्हळ्यार तातूंत मस्त नॉयज आसा. तो नॉयजाचे टेस्टिमनी गेला दुसऱ्यांक समजना. प्लीज आमकां तुमी आदार दिया आनी बऱ्या रितीन टेस्टिमनी घाला. कित्याक हेरां आयकूं दी आनी जेजू थंय तांचो भावार्थ घट जावं दी. जेजूचो सुमीन सोडवण स्विकार कर. ते जेजूचे तेणी पूर्ण पातयेणी दवरूंक तुमकां केल्लें बरेंपण एकामेकाक तुमी गजया आनी सांगा. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या हजबंडाची साक्स दिवंक शेतां. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणे सकाळीं दनपारां आनी सांजेर आयकते आसा. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हजीच. म्हाका एक दीस सिवियर बॅक पेन स्टार्ट जालें आनी म्हाका उठूंकच जायनासलें. हांव साम 121 रिपीट करनासलें. पुरवाताचेर हांव म्हजें दोळे उबारतां. कैंतावन येता म्हाका आदार आनी हांव उठूंक ट्राय करनासलें आनी 3 दिसां उपरांत कंप्लीट म्हजें बॅक पेन स्टॉप जालें. देवाक जावं महिमा आनी हरगां. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या हजबंडाची. भायल्या गांवांत ताचें काम गेलें आनी 4 म्हयने तो काम नासतना आशिल्लो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी कंटिन्युअसली हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें. आतां ताका बरें काम फावो जालां. देवाक जावं महिमा. म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा आमच्या जाग्याचे डॉक्युमेंटान मस्त प्रॉब्लेम आशिल्ले. ते आतां सगळे सॉल्व जाल्यात. देवाक जावं महिमा आनी स्तुती. थँक यू जीजस. This testimony is about how God fulfills His promises. My mother was diagnosed with cancer in 2019. She fought it bravely. In September 2021, my mother's cancer relapsed and she was on her deathbed. I kept repeating the promises given by Brother Prakash. One of the promise was, I will bless you with new life. I kept repeating this promise for my mom. But God's plans were different. My mother passed away on the 25th of September. I was devastated. Just after 10 days of my mother's death, I came to know I was pregnant. Because of my health issues, I had given up hopes on having a second baby. But God's plans were so different. On the 25th of May, God blessed me with a baby girl. God never forgets to fulfill His promises. I asked Him for a new life for my mother, but He blessed me with a new life through my daughter. He truly fulfilled His promise of a new life. Thank you, Brother Prakash and his team for all the good work. Thank you, Lord. Love you, Lord. Alleluia. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोवणी आमी जाणीकले उसारया. पयली बसोवणी साम्स चॅप्टर 9 वर्स 10. साम म्हणल्यार किर्तन. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15 म्हणल्यार उत्पत्तींत 28वी 20 वळी 15. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. परतून प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6. प्रवर्ब म्हणल्यार म्हणण्यो. सो जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. जोशुआंत 9वी वळी सांगाता म्हणया आमी. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस परस सांडून घालिनाय. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुज्या सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस परस थंय तुजो संतोष सोद. तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6. सगळ्या ताच्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजे वाट्यो नीट करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलें न्ही दरड आनी थीर राव. भियेनाका आनी धैर्य साडिनाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव. तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो. परत आमी 2 टेस्टिमनी आयकुया. हे टेस्टिमनी आयकून त्या सुम्याक अर्घा दिया. कित्याक तुमच्या जिवितांत देवाचे उतार रिगला मात्र न्ही. देवाचे उतार तुमच्या जिवितांत काम करनासा. त्या सुम्यातूय तुमी एक जावन आसात. त्या टेस्टिमनी देवाक अर्घा दिया. देव व्हरतो आनी आमच्या जिवितांत तो काम करनासा. हांव जेसिंता. देवान आमच्या कुटुंबान केल्ल्या बरेपणाक आमी देवाक अर्घां दिता आनी साक्स दिवंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हजी पयली साक्स.
म्हजे युट्रस सर्जरी आसली. म्हज्या नेबरान डिवायन मर्सीक पेटिशन केलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें रिपीट केलें आनी म्हजी सर्जरी बऱ्या तरेन जाली. म्हज्या पासत मागल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी साक्स म्हज्या पप्पाचो दान दूख आसलो. आमकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केलें आनी 7 वरांच्या विनवणेच्या मागण्यार विनवणेंगाल मागलें. आतां पप्पाचो दान दूख सुमार आसा देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. तिसरी साक्स म्हजो भाव आनी ताची फॅमिली सावदीतावन गांवाक येवचीं आसलीं. गांवांत जोर पावस आसलो. आमी डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केलें. त्या दिसा पावस नासतना बऱ्या तरान तीं गांवाक येवन पावलीं देखून आमी देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या सर्वांचो तशेंच डिवायन मर्सी टिमाचो आमी उपकार पवडटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. I would like to give my testimony on behalf of my daughter. I had requested you to pray for her to score good marks in a IELTS exam as she was applying to go to Canada. By the grace of God and all our prayers, she secured in flying colors and is now awaiting her visa for Canada and for many other favors received. I ask the Lord to bless our plans, Proverbs 16:3, and for his blessings on our family. I thank Brother Prakash and the entire Divine Mercy team for continuously praying for us and bringing us closer to God by repeating the word of God. May God shower his abundant blessings upon them all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Sorry for sending this testimony late. God bless us all. Mark chapter 11 verse 22 to 24 एगडी आमी देवाची उतर ह्या सकाळी चलो मोठ्या रितीन आमी आयकुया. जेजून साप दिवन म्हळें, देवाचेर तुमी भावार्थ दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, आज देवाचेर तुमी भावार्थ दवरा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज भावार्थ विशयान एगडी आमी आयकुया. कित्याक म्हळ्यार संवसारी हर एक वस्तूचेर आमी भावार्थ दवरता. आमी डॉक्टर गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणटा की तुका अमकी पिडा आसा, आमी संपूर्ण भावार्थ दवरता. हें आसा की ना की आमकां कळीत ना. परच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू एक भाव म्हणा लागलो की सुमार दीस परचे आसा एका रेसिडेन्स रिट्रीट, आमचे 3 दीस रिट्रीट आसा. जायती भावनी त्या सुवातेर येता. मात्र न्ही, जायती अद्भुत आनी अजापाती जोण घेतात. 3 दीस आमी एका सुवातेर आसता 3 दीस. आनी हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका प्रोस्टेट एनलार्ज जाला म्हूण डॉक्टरान म्हणला. बट प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्ली खंयची गुणां म्हज्या प्रोस्टेटान दिसून येना. युरीन बऱ्या रितीन वता, प्रोस्टेटाचे कांयच प्रॉब्लम्स ना. जाल्यार डॉक्टरान दिला हे वखद म्हाका घेवचेच. कित्याक म्हणून डॉक्टरान प्रोस्टेट एनलार्ज जाला म्हणला ब्रदर, त्या खातीर म्हाका वखद घेवंकूच आसा. आनी तुमचो म्हणटाय की तुका खंयचे सिमटम्स दिसना. कित्याक म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. डॉक्टरान म्हणला म्हजें युरीन बरें पास जाता, युरीन करतना जळना, नथींग, कांयच प्रॉब्लम्स ना. सो वॉट एवर म्हज्या मोगाचें न्हू डॉक्टरान सांगला जांफराचो रिपोर्टान तशें आसा, इट्स ओके. बट म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचे विशेश जावन आसा की आज आमकां कोणूय कितेंय म्हणल्यार पात येता. एग्जाम्पल तुका 2 लाखान अमेरिका वता म्हणल्यार एक्झॅक्ट पात येता आनी दिता हांव पयशे. आमकां कळीत आसा एक्झॅक्ट तशें जायना म्हणून. जाल्यार आमी पात येता. आज मनशांतय ह्या डॉक्टरांतय संवसारी वस्तू इतली आमचेर पातयेनी आसा जाल्यार आज आमकां रसल्या, आमकां सांबाळल्या, आमकां मुखार व्हरच्या, आमच्या सांगात आसल्या, आमच्या हाताक धरून चलोवच्या, ते देवाचेर आमी कितले पात येता. ते देवाचेर आज कितलो भरोसो आमी दवरता, कितलो भावार्थ ते देवाचेर आमी दवरनासा. पण आज देवाचें उतर म्हणटा मार्क चॅप्टर 11 वर्स 22 to 24 कित्याक म्हळ्यार आज आमी भावार्थान जिवंक जाय.
देव करता म्हणून विश्वास आमचें आसूंक जाय. ते देवा थंय एक जावन आमी जिवंक आसा. पळय परतून एक वाचया. जेजून जाप दिवन म्हळें देवाचेर भावार्थ दवरा. देवाचेर तुमी भावार्थ दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता. खरेंच हांव तुमकां सांगता. कोणी ह्या दोंगराक उठ. कोणी ह्या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगत जाल्यार आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपले कितें सांगला ते घडटलेत. कितें सांगला ते घडटलेत. परतून म्हणटा सत मानिना जाल्यार ते ताणें सांगलेंच जाता. सत मानलें जाल्यार ताणें सांगल्या परीत जातलें. हालेलुया हालेलुया. परतून पळय म्हणजे ह्या दोंगरा उठोन दर्यांत वचून पड म्हणून सांगत जाल्यार आज अंतस्करण दुबाव नासतना ह्या बाबा कितलो दुबाव आसलो. कित्याक म्हणल्यार म्हजे सिमटम्स कांयच ना. डॉक्टरान अशें कित्याक म्हणलां जाल्यार वखदां घेता जाल्यार हांव त्या भावार्थान रितीन केला. म्हाका कळीत आसा की कांयच प्रॉब्लम्स आसचे ना म्हणून. आज सेकंड रिपोर्ट म्हजो क्लियर येता. म्हज्या सोम्याचेर म्हाका पूर्ण भावार्थ आसा. सोम्याचेर पूर्ण भरोसो दवरनासा. कित्याक तो म्हजो आसरो, तो म्हजो आदार, तो म्हजो जीवदातार. परतून म्हणटा 1 तिमोथी चॅप्टर 6:12 पळय घडी आमी. पूण भवार्थाचेर झूज उत्तम थरान झूज आनी सस्तीक जिविताचे इनाम जोड घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळें. ह्याच खातीर तुका आपोवणें दिला. म्हणजे मगज परतून पळय भावार्थाची झूज उत्तम थरान झूज. भावार्थाची झूज उत्तम थरान झूज आनी सासणी जिविताक इनाम जोड घे. सासणी जिवीत भावार्थाद्वारे आज देवा लागीं संबंध दवरूंक जाता. भावार्थाद्वारे आज हांव देवाच्या मुखामळ पळोवंक साध्य आसा. भावार्थाद्वारे देवा लागीं उलोवंक जाता. भावार्थाद्वारे हर एका वेळा आमी देवाक मुखामुखी आज भेटोवंक साध्य आसा. अब्राहम पळय भावार्थाचो बापूय. कित्याक त्या जिवितांत हर एक घडी ताणें सोंसून व्हेलें आनी देवाचेर तो राखून रावलो. देवाक राखून रावलो. आज म्हणजे आमच्या जिवितांत तात्कालीक कश्ट येयले जावं फुरो, दूख इराय बेजार हेस्कत केले जावं फुरो, आमी वेगळी भावार्थान दंडळटा देवान कित्याक म्हाका दिवंक ना. दुसरें हांवें मागणें करन देवाचें तर वाचून आनी खंय वचून मिसा वचून कितें फायदो जालो. कितले वेळ मिसरता. म्हज्या म्हाका लास्ट एक 18 दिसां पयलें एका व्यक्तीन म्हाका फोन केल्ले की ब्रदर आमच्या घरांत कोणी मिसा वचना. हांव एकलोच मेता. कित्याक म्हळ्यार तांचे एकच सवाल देवान आमकां कितें दिलां. ब्रदर म्हाका कळीत आसा देवान आमकां सगळें दिलां ब्रदर. एकच कारण कितें म्हळ्यार आमी घर बूक केल्लें आमकां फसयलें. आज आमी कश्टान आसा जाल्यार म्हाका होप आसा ब्रदर देव आमकां दितालो. देव आमकां सोडून घालचो ना. आमी कश्टान पडला वय देव आमकां सोडून घालचो ना. म्हज्या मोगाचेर हो भावार्थ आमच्या भितर आसूंक जाय. केदे व्हडले कश्ट येवं दी, केदे व्हडले अस्कत येवं दी, केदे व्हडले असमाधान इराय बेजार येवं दी, त्या जेजूत एक जावन रावया. त्या सडवंदराला एक जावन रावया. तो आमकां केदींच दंडळोवंक दिवचो ना. परत पळय आमकां म्हणटा भावार्थाची झूज उत्तम तरान झूज. भावार्थ दंडळ नाका, दंडाळे नाका. भावार्थाची झूज उत्तम तरान झूज. हर एक सांतांच्या जिवितांत पळया भावार्थान थीर आसलें. हर एका वेळा भावार्थाची झूज तेणी उत्तम रितीन ती झुजला. परतून पळय भावार्थाची झूज उत्तम तरान झूज आनी सासणी जिवितचे इनाम जोड घे. सासणी जिविताची इनाम जोड घे. मात्र पळया ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळें आनी सबार साक्षा हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केलाय. भावार्थाची उसारणी केली. ह्याच खातीर देवान तुका आपोवणें दिलां. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी एक सिंपल न्ही एंडाची वळी पळया, अकरेची वळी पळया. हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरान आनी सबार साक्षा हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केली. ह्याच खातीर तुका देवान आपोवणें लाभयलां. त्या खातीर तुवें सिंपल न्ही तुज्यान जायना म्हणलें कांयच ना. सर्व संगती देवा सांगात रावून तुका साध्य करूंक जाता. त्या खातीर तुज्या जिवितांत साध्य करच्या देवाक पयलो जागो दी. साध्य करचे देवा सांगात राव. साध्य करचे देवा थंय एक जावन राव. तसो तुका चलोवन व्हरता, राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आमी कितले बरें भावार्थान दंडळना जावं फुरो एक घडीपूर आमची जिवीत सुमेच्या समर्पीत करया. मोगाळा जेजू आमची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पिता.
तुझ्या भगवंतानी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर सगळ्या वायटतावन आमकां राखून व्हर जेजू आज कोणाचे ऑपरेशन आसा कोणी ICUंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे आसा लास्ट स्टेजीर आसा आज पिडेन वळवळटा कश्टान आसा दुकान आसात ह्या जण एकल्या बाबा तुझ्या म्हाका कोणाचे एग्जाम आसा आज कोणाचे आज कोणी सीक आसा भुरग्यांक उठोवंक जायना सगळे पिडेन वळवळटा जेजू तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू जेजू आज कांवचिणी भिरांत अस्कत असमाधान आम्हा सर्वतोन पयस कर जेजू आयचो दीस नंदन जाल्लो कर आयचो दीस बेसांव असो जावं दी हर एक वायटतान विघ्नात आमकां राखून व्हर आज कोणें बरें कार्य हात गेला जावफ्रो आज डॉक्टराले वचूंक आसा खंयची रिपोर्ट येवचेर आसा या किमो दिवचेर आसा खंयचीय आज आज खंयचे वस्तूचे आज खंयच्या विशयांत आज आमी हात घालन आसा हे सगळे मागणी आमी तुज्या म्हाका उबारता तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आयचो दीस आमचो जण एकलोसो नंदन जाल्लो कर आशिर्वादीत जाल्लो कर आयचे दिसा आमकां सगळ्यांक राखून व्हर सांबाळ व्हर तुज्या बेसांवांनी आमकां भर म्हणून तुझ्या लगे परत मागता हालेलुया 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 सगळ्या तुझ्या भगवंतानी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आयच्या दिसा आमकां आशिर्वादांनी भर बेसांवांनी भर जेजू तुज आमच्या मुखल्यान वचूं जेजू जोशू वान्ने खंय गेले तूं आमच्या सांगाता ये जेजू आमकां राखून व्हर वायटांतून आमकां निवार जेजू वायटांतून आमकां निवार जेजू तुवें स्पिरितान आमकां भर जेजू तुज्या कृपेन आमकां भर जेजू आयज तूं नंदन जाल्लो कर जेजू अवघडांतान अनाहुतांतान सगळ्या वायटांतून आमकां राखून व्हर तुज्या पदवेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लगी परतून आनी परतून मागता प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान थोडे अनाउन्समेंट हांव तुमकां दवरतां पळया ऑगस्टाच्या 5 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे विनालया आमचे फास्टींग प्रेयर आसा सकाळीं 10 ते 4 वरां पर्यंत मीस कुमसार आनी विशेषचे आराधन आनी प्रत्येक तरान आयकया ऑगस्टच्या 12 तारखेर सेकंड फ्रायडे ऑगस्टच्या 12 तारीख सेकंड फ्रायडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल थंय सांजेर 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आमी चलोवन व्हरतले त्या सुवार तुमी येवचे ऑगस्टच्या 26, 27, 28 विनालया आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट 3 दिसाची आसा हांव घडये घडये अनाउन्स करना रेसिडेन्सी रिट्रीट दायकन तुमकां टायम आसा नांवां दिया 3 दीस सुम्या सांगात रावा वर्ती अद्भुत अचपा जोड येवन आसा कितले लोक टेस्टमनी दिवन आसा रिट्रीट जावंक न्ही त्या खातीर म्हज्या मोगाचें वेगीस 9702957091 बूक करा आनी सगळी ह्या वर्साची ह्या म्हयन्याची मांडोळ आमी तुमच्या मुखार दवरता तशेंच ह्या ब्रेस्तारा विशेष रितीन 4 ते 9:30 विनवणेचें आराधन तशेंच 6:30 7 मीस 7 ते 9 विशेष रितीचे ह्या म्हयन्याचे अर्घा दिवंक थँक्स गिवींग आराधन आसा येया आनी सांगाता ब्रेस्तारा आमी ते जेजूक आराधन करा वर्ती सकत आमी अनुभव करया आमेन परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव सोनिया आमचें काजार जावन 2.5 वर्सां जालीं भुरग्याच्या देण्या खातीर पेटिशन घाल्लें ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी डेली रिपीट कर मागोन आसलां आतां हांव 7 म्हयन्याचें प्रेग्नंट आसा हे देवड आजाप केला धन्य देवाक अर्घा दिता आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीसस म्हजी भलायकी सबार पातावन बरी नातिल्ली हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करते आसली आतां हांव बरी आसा तशेंच म्हज्या घोवाची भलायकी बरी नातिल्ली हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करते आसली आतां तोय बरो आसा तशेंच देवान आमचे ती साबार उपकार पावो केल्यात हांव काळजांत हांव धन्य देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत हांव थँक्यू म्हणटा तशेंच देवाची धाराळ आशिर्वादां तांचेर मागता थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस हालेलुया हालेलुया Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. I am Florine from Belgium, teacher by profession, willing to testify myself. On 18th July, around 8:30, when I was going to school, I met with an accident when a heavy loaded truck came and hit my bike from behind. I fell very badly. Me and my bike went dragging on the road for some distance, but nothing happened to me. Only my left ankle was slightly injured. No fracture, no bleeding.
My bike and helmet were damaged, and raincoat was fully torn. When I was getting dragged, I repeated, Jesus, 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 and I was stopped with my vehicle just next to the truck close to my legs. All thanks and praises to God for giving me a new life. Big thank you, Brother Prakash, for making us know the values of Bible verses and its importance in our lives. God bless you, brother, and your team to flourish and reach each and every needy person. प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हज्या पतीची भलायकी बरी नासल्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक विनंती केल्ली. तांणी आमचे पासून मागलें, तशेंच देवाचें उतर आमकां तांणी धाडलें. तें उतर आमी रिपीट करीत आसल्या. तशेंच आतां मस्त बऱ्यो आसा भलायकी आनी बरो आसा पयलींच्या की मस्त बरेंपण मेळ्ळां. तशेंच आमच्या घरांत आमच्या घरचीं प्रायवंतां आसलीं म्हळ्यार म्हजी माय बाप, तांची भलायकी बरी नासली. सबार बटेन सबार नमण्याच्या कश्टांनी पडून बरी भलायकी नासतना आसलीं. तीं आतां बरीं आसात. देवाच्या शब्दा खातीर आनी पवित्र आत्म्याच्या आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर जेजूच्या नांवांत आमी अर्गां दिता. तशेंच आमच्या पुताचें काजर आसलें जानेवारींत, तें बऱ्या तरान जालें. तशें आसा आतां आमची सून गुरुवार आसा. देवान केल्ल्या सर विचित्र आसऱ्यां खातीर आनी उपकारां खातीर आमी अर्गां दिता. तशेंच आमच्या ह्या कश्टांच्या वेळार आस्पत्रेंत व्हरूंक आनी रावूंक आमकां कुमक केल्ल्या साबार जाणां आसात. आमच्या खातीर साबार जाणांनी मागणें पाटयलां. तशेंच तांची खबर काडल्या. तांचो सर्वांचो आमी ह्या वेळार उपकार बावडटा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाचो, तांच्या सांगाता वावर करच्या हर एकल्याचो आनी निरंतरी मागणें करच्या ग्रुपाचो आमी उपकार बावडटा आनी तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पाद्री भावांचो, तांणी आमच्या खातीर मागतात ते. तशेंच ब्रदर प्रकाश आमच्या पासून सदांच तांच्या मागण्यान आमचो उडासकाण आमच्या सर्वां खातीर मागतात. सगळ्यांक देव बरें करून दी. आनी मुखारी आमकां तुमच्या मागण्याची अदीक गरज आसा. खंडीत आमकां देवाच्या दयेन आनीक पवित्र सक्तीन सकाळी फावो जातलें म्हणलें आमचो भरोसो जावन आसा. सगळ्यांक देव बरें करून दी.